प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर चायना एका सेन्शन आयलँडार जेन्ना आसलो, थंय एक तरणाटो भुरगो बागून फ्रांसीस शावेराक भेट्टा आनी थंय तो एके भाशेन दुखांत आसलेलो, निराशीपण ताच्या जिवितांत आसलेलें आनीक एके भाशेन देवान ताका सांडलो अशें ताका दिसलें, कित्याक निकतोच ताचो बापूय सोंपलोलो आनी दुखाबरीत जावन कोंतीबरीत जावन तो बागून फ्रांसीस शावेराक भेट्टा आनीक बागून फ्रांसीस शावेर ताका पळयल्या उपरांत ताची जी वेता ताची सांगाता बसता, ताका आपलो कान दिता आनीक ताच्या सांगाता मागणें करता आनी तेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर ताका सांगता, पळय तुजो बापूय सोंपूंक ना, तुजो बापूय पुनर्जीवन जाला, तुजो बापूय देवांत जी येता, तो तुज्या सांगाता आसा, तो तुका राखतलो आनी तुका सांबाळटलो. आनी तेन्ना ही बागून फ्रांसीस शावेराची उतरां आयकल्या उपरांत हो तरणाटो भुरगो बागून फ्रांसीस शावेराच्या मुखामोळाक पळयता आनी एके भाशेन खुशाल कसो जाता, ताच्या तोंडाक आंसो कसो येता आनी तेन्ना तो ताचे लागीं विचारता, खऱ्यांनीच म्हजो बापूय आपल्याच्या सांगाताक आसतलो? आनी तेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर ताका सांगता, ओय तो तुज्या सांगाताक आसतलो, कित्याक तो देवान जियेता, मेल्ल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव तो. आनी एके भाशेन ह्या ताका सांगात दिवन बागून फ्रांसीस शावेर ताका एके भाशेन बोरवासो दिता, जिव्या देवाचो एक आपूण ताका नमुणो कसो जाता. आनी हो भुरगो हें आयकून एके भाशेन खुशाल बरीच जाता. भावा भयणीनो, आतांच आमी शुभ वर्तमान आयकलां आनी सादुकी जेजूशी येवन एके भाशेन लग्ना विशीं ते प्रश्न घालतात. आतां सादुकी पुनर्जीवनपण सत मानिनासले आनी जे पवित्र पुस्तकांत जे पयले बूक आसात पेंटेट्यूक ते सत मानपी आनी जंयसर ते म्हणटात आमकां पुनर्जीवनपणा उदेशी कांय माहिती ना, थंयसर कांय बरोवन दवरलेलें ना. तेन्ना जेजू तांकां तांच्याच पुस्तकांतलें उदाहरण घेवन तांकां सांगता, जेन्ना सर्वेस्पूर देव मोइसेसाक जिलकुटांतल्यान उलयलो तेन्ना ताणें म्हणलें, तो अब्रामाचो देव, तो इजाकाचो देव, तो जाकोबाचो देव, मेल्ल्याचो देव आसलेलो जाल्यार अब्राम, इजाक, जाकोब ते जिवे आसा, तांचो देव तो म्हणजे पुनर्जीवनपण आसा. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो, तांचे भितर तांच्या मनांत असले ते प्रश्न येताले, ते जेजू तांकां सुटावे करून एके भाशेन तांकां समजुणी फावो करता. बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता, मेल्ल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव तो. आतां मेल्ल्यांचो देव कित्याक, जिव्यांचो देव कित्याक पयले सुवातेर देव जिवीत दिता, देव जिवीत दिता आनी देव जिवीत सांबाळटा. दुसरे सुवातेर देव आमचे मदें आसा, देव आमचे कडल्यान पयस ना, देव आमचे सोबे आसा. दर एकल्याच्या भितर देव जियेता, एकामेका सोबे देव आसा. आमी जेन्ना मिसाचे भेटेंत आमी भाग घेता, देवाचें उतर आयकता, थंय आमकां देव भेटता. सृश्टींतल्यान देव आमचे लागीं उलयता, तो देव साबार भासांनी आमचे मदें आसा, देव पयस ना. तिसरे सुवातेर देव आमकां बोरवासो दिता, बोरवासो की तो सदांकाल आमच्या सांगाताक आसतलो. आतां देव मेल्ल्यांचो न्हय, कित्याक मेल्ल्यांचो न्हय, कित्याक देव सासणाक जियेता. दुसरे सुवातेर देवाच्यो वाटो वेगळ्यो, देवाच्यो येवजण्यो वेगळ्यो. आनी तिसरे सुवातेर देवाक शीम मेरना, देव आमचे सोबे सदांच जियेता. तर हे मिसा भेटेन बाबा भयणीन आमी भाग घेताना आनी हो विशय मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो, जण एकल्याचे भितर देव जियेता. आमच्या जिविता वरवीं जंय जंय आमी आसा, जंय जंय आमी वावर करता, आमच्या जिविता वरवीं आमी एके भाशेन दुसऱ्यांक जिव्या देवाचे नमुणे जावंक जाय. तर ह्या मिसा भेटेंत आमी भाग घेताना देव आमच्यान जियेता म्हूण ओळखून घेवंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान जी कोण जिवितांत सांडलेलीं आसात, जी कोण वायट रस्त्यार चलतात,
तांकां आमी एके भाशेन जिव्या देवाची नोमोडे जावया.